Hello friends, welcome back to the channel. हाँ समजता सगळे बरे आसतले म्हण आयज मातशें क्लिनिंग कोता कित्याक 3 नाय न्हू इसला गेलो हाय आनी सकाळींचें बरें जाता क्लिनिंग करपाक कोण ना जाल्यार आनी बरें जाता क्लिनिंग करून सो मातशें क्लीन करतलें आनी मातशें चेंजीस करतलें सो आतां स्टार्ट कोता क्लिनिंग करपाक. केन्ना कितें जाता टीव्ही चोयता आसतना कितें बसून आम हाताय सो कितें पोटा डाचे सोफाचेर सो तो हांव पयलें डास्टिंग कोता वयल्यान कितें आहा तें पडलो आहा तें सकयल उडयलां. कुशीन म्हाका मातशें ती चेंज करपा जाय ती मातशें सॉफ्टीच जालें डास्टिंग करतलें आनी मागीर हांव हुवर मारतलें. वॅक्यूम यूज कोता हॅटी म्हणलो बरो येता म्हळ्यार वायर लायन करूंक पडटा मातशें जोड आसत खरो पयलीं म्हाका मारूंकूय दिसना जालें कित्याक तो जोड येता न्हू आनी हांव रेमना सांगिल्लें म्हाका जायना म्हूण मागीर हांव न्हू मात म्हाका ती संवय जाली आनी क्लीन बरो जाता. पयलीं हांव न्हू कॉर्डलेसा यूज कोतालें कॉर्डलेसा पयलीं बरो येता मागीर चार्जींग कोन्न मागीर ती बॅटरी न्हू डावन पडटा आनी तो मागीर 10 मिनटान येता 10 मिनिट्स येता 20 मिनिट्स येता आनी आखें घरू कोण क्लीन कोन्न जायना सो हांव तो यूज कोना आतां. आनी हुवारा न्हू भितर न्हू बॅग घालूंक पडटा डास्टिंगा म्हूण बॅग येताय सो ते डास्ट आख्खो न्हू कलेक्ट कोता आनी मागीर तें न्हू बॉल मोटरी भायर उडोवपाचें तें तो घालपाचें काडपाचें तो रेमनू कोता. हांव चड यूज कोना हुवर जेन्ना आख्खें घर क्लिनींग करपाक जाय न्हू तेदो यूज कोता. हो सेकंड वॅक्यूम हांव किचनाक यूज कोता पार्क सायड म्हणलो आनी हो हांवें लिडलांक घेयलो केन्ना लिडलां येता न्हू तेदो हांव मागीर घेताय आनी न्हू एप न्हू यूज करपाक जाय लिडलांतलें कोटा कितें येवपा आहा तें तुमकां जाय जाल्यार हां आनी हांव न्हू हो किचनाकूय यूज कोता आनी हांव किचनाकूय दोता आनी केन्ना चुकोन हांव कार्पेटी हांव मातशें क्लीन कोता केन्ना कित्याक तो गेलो दुसरो आहा तो वयर आसता सो आड वर ते आसात न्हू तेका लागून हांव केन्ना यूज कोता कार्पेटी आनी केन्ना पियाज सोलपोटाय जावं कितें झुबको मारलो क्लीन जाता आनी ते न्हू वॉशेबल तो फिल्टर न्हू वॉश करूं जाता. पयलीं हांव डास्ट आहा तो हांव काडटा आनी तो बिना उडयता आनी साबान घेवन बरें क्लीन कोता ब्राशींनी वॉश केलें म्हणटकीर न्हू बरो ड्राय करूंक पडटा पोतून यूज कोता जाल्यार. हिंगा हांव लिवींग रूम ऑर्गनायज कोता फर्स्ट हांव डायनींग टेबल हें कोता कित्याक हें यूज कोता ट्रे सो हांव टिके मॅक्सान घेयल्ली आनी हांव केन्ना गेल जाल्यार न्हू हांव मागीर घेता कितें बरें दिसोल जाल्यार सो तुमी म्हाका सांगल्यार जालें केश दिसत ती तुमची ट्रे. हिंगा कॉफी टेबलाची धाकटी ट्रे दवरल्या फ्लावर्स दवरल्या आनी कोस्टर 2 आनी तेजे वयल्यान पंपकीन दोता आनी हें न्हू हांवें हितून टिके मॅक्सान घेयल्लो फ्लावर्स पयलीं घेयलोले जायते पयले हिंग सायड कॉर्नर हांवें टेबल दवरला हांवें तें टिके मॅक्सान घेयल्लें आनी वाज दवरला तेजे वयल्यान. गोल्डन पॉम्फ्रेट हांव कोड कोता आनी हितून न्हू 4-5 आहा हितून सो केन्ना 4 येताय केन्ना धाकटी पसून सायज येता ही मातशी व्हडली आहा सायज रेमनान हाडली खबर ना कितें पडलें म्हाका दिसता 12 पावंड बी पडले आसतले ते पंजाबी शॉप बी आसताय तेंका आसताय किंग स्ट्रीट आहा न्हू आनी द ग्रीन एकलो आहा मुखार बी आसतली म्हळ्यार हिंगा आहा तें हांव सांगत तुमकां आमगे एरिया सो आज हांव हें कोड कोता. हिंग गोल्डन पॉम्फ्रेट बरी लागताय आनी तांबडे बिकोडे न्हू चडशे हिंग घाता आनी आज हांव न्हू जीर मीठ कोतालें पयलीं हांव जीर मीठ कोश न्हू हुणें हांव पयलीं तेंकां बरें क्लीन कोतालें कळ्ळें आनी म्हळ्यार टास्क व्हडलो टास्क क्लीन करपाचो खावपाक बरी लागताय म्हळ्यार क्लिनींग करपाक नाका जाता.
इंक फिश क्लीन करून जालें सो आतां पयलें धुयतो ते फिशा बरें करून आनी मागीर हांव मीठ लायन दवरतलें आनी हांव मीठ चड लायना दिसतू लायता मागीर हांव आयको धुवपा वचना म्हूण हिंग आतां मीठ घाता आनी मिक्स करून दवरतो हिंग हांवें ग्राइंडरा जार घेयला धाकटें 4 हांवें इलायची घायली 1 टीस्पून क्युमन सीड घाता 28 ब्लॅक पेपर कॉर्न घाता मिरयां कॉर्न 1 टीस्पून कश्मीरी चिली पावडर घाता हाफ टीस्पून टर्मरीक पावडर घायला 8 हांवें लसणी घेयलाय हिंग हांव चिली घेता 4 एक्चुअली न्हू मातशे ते व्हडले लांबी आसताय न्हू ते घेवपा जाय ग्रीन चिली सो हांव हे धाकटे घेता म्हाका ते नाय हिंग हांव उदक घाता आनी ग्राइंड करतलें हिंग हांवें पॅन दवरलें आनी तेल घायलां आनी गरम जालें म्हणटरी हांव फिश फ्राय करतलें पळय दोनी सायडी फ्राय केलें म्हणटरी हांव कांटो मारलें हिंग हांव सेम पॅन घेयला आनी ऑयल घायला आनी हांव एक आनियन घातलें चॉप केलेलो आनियन हांव भाजून घेतलें हिंग पियाव भाजून जाल म्हणटरी एक टमाट घातलें चॉप केलेलें आनी हांव थोडें मीठ उडयतलें कित्याक मीठ उडयलें म्हणटरी बेगीन कूक जायना येता टमाट हिंग टमाट भाजून जालें आतां हांव ग्राइंड केलो तो पेस्ट घेता आनी हांव बरो भाजून घेता कित्याक चड भाजीता न्हू तितलो चड टेस्ट येता हिंगा मसालो भाजून जालो आनी आतां 1 टेबल स्पून विनेगर घायल्या आनी म्हाका तोर आसलेलें तें घायलां हाफू आसलेलें म्हळ्यार तोर घायल्यार हितून टेस्ट येयला ताका कोडीक आनी उदकान हांव मिक्स करतलें आनी 1 टीस्पून शुगर घातलें आनी तुम तरी तोर ना न्हू घालूंक नाका न्हू जाल्यार तुमच्यान आमटांय उदक पसून घालूंक जाता मीठ बी जाय जाल्यार घालाय आनी आतां बॉयल येयली म्हणटरी हांव फिश फ्राय केलो तें घातलें आनी दोनी सायडीन कूक जालें म्हणटरी हांव मागीर बंद करतलें वॅक्यूम फिल्टर ड्राय जालो सो आतां हांव सेट करता आनी ताका न्हू बॅटरी घालूंक पडटा ती एक बॅटरी आहा ती चार्ज करूंक पडटा हांव बाजारांत गेल्लें मुगे सांग काबार जाल्यो सो तेका लागून सांग हाडूंक गेलोलें आनी एक हांवें कोको दुदी हाडला बॉटल ग्रावंड सो ते बेश्टी भाजी करपा
आनी हेच्या न्हू देंड काण दोतोले दुयनासतना देंड काण दवरूंक जाय टिश्यू काण कांय जायना म्हळ्यार कितले दीस येता कळ्ळें नाल्यार कितें जाता अशें दवरलें न्हू आमी पोतयांगा न्हू हाळी तशें दवरले की पेडे जावपा वयता आनी ती अशें करून ओलसाण जाता आनी पेडे जाता टिश्यू काण दवरलें न्हू की त्या ओलसाण आहा ती एब्जॉर्ब जाता सो तुमी तेशें करून कोराय कांय जायना पयलीं हांव तेशें करून दवरतालें अशें करून देंटू आनी ते पेडे जावपा लागले मागीर आतां हांव तेशें करून दवरता बाजरां गेलोलें थोडे सांग हाडूंक गेलोलें सो म्हाका तिंका वयता तेदोना म्हाका म्हगे यूट्यूब फ्रेंड्स मेळ्ळे न्हू बरें दिसलें तिंचा आयज गोतोलेली बरें दिसलें जिवा पासून बरें दिसलें आनी आतां हांव म्हगे विडियो हांव काबार कोत्ता आनी बेगीन हांव मेळटलें नेक्स्ट विडियो आनी सदां काल काळजांतान मोग आसूं कीप स्मायलींग एंड ऑलवेज मेक अ वंडरफूल मेमरीज